Congress National President Rahul Gandhi met NGOs Goicho Awaz, mining workers and activists fighting against coal pollution, as well as those protesting against the new CRZ amendments. Here's the story. Rahul was supposed to leave for Karnataka after his meeting with booth-level workers at Shama Prasad Stadium. However, his arrival in Goa was delayed after delay at the Visakhapatnam airport. So after the meeting, he stayed at a city hotel in the city. The GPCC president Girish Chodankar gave details of the meetings that the national president of the party had with the various NGOs and activists before he left the state. Watch. ह्या प्रामुख्यान त्यांचे डिमांड तो त्यांनी मानलो आणि एक गोंयांक वेगळे तरेचे सेव करपाचे आशिल्ले ते तांणी मानले आनी तेजेर राहुल गांधीजीन ते सगळे आयकूनय घेतले आनी थंय खुबशे डिस्कशनाक तो पार्टिसिपेटूय जालो आनी ते कशें करून करपाक शकता बेजिकली ताचेरय ताणें चर्चा केली आनी ही वॉज व्हेरी कीन टू रिजॉल्व दॅट इशू. गोंयच्या रापणकारांचो एकवट ही संघटनाय ताका मेळ्ळी, ताजे कडेनय वेगळे तरेन चर्चा जाली आनी त्यांचो मुद्दो जो आशिल्लो जो CRZांक पयलीं जी तांकां प्रोटेक्शन आशिल्लें ट्रेडिशनल फिशरमॅन थंय तेंचेर खंय तरी वेगळो तो हल्लो जाल्लो आसा ह्या न्यू CRZ नोटिफिकेशनान. आनीक जी सागरमाला आनीक रिवर नॅशनलायजेशन परत सगळें लिंक केलें तेणी आनी कशें करून तेंचेर हल्लो जातलो आनी तेंचोय परत सेम हें आशिल्लो कशें करून गोंयकारपण काबार जातलें. आमचो पार्टी प्रेसिडेंट जाणून घेवपासले एक्टिविस्ट तयार इतले एग्रेसिवली जे सामके इन डेप्थ वयता त्या विशयाक तेजेर तो खुबसो इम्प्रेस जालो आनी तेंची नॉलेज आनी तेंचे जे इम्पॅक्ट आशिल्ले ते हेजेर तेणें सांगलें की हो सामको खरेंच घातक इशू आसा पूण एट द सेम टायम MPTकूय आमी MPTचे जे डिपेंड जे लोक आसात तांकांय आमी सांबाळपाक जाय होय हें आशिल्लो. तेंचो खास करून डिमांड आशिल्लो CRZ लोकल गव्हर्नन्साचेर खास करून नंतर नॅशनलायजेशन ऑफ रिवर्स मायनींग थोडे लॉज एनफोर्समेंट आनी थोडे मॉडिफिकेशन्स लॉज जावपाक जाय ते हेजेर आनी कशें करून मुखालो सेंट्रल गव्हर्नमेंट ते इम्पॅक्ट करपाक शकता. चडशे हांकां ह्या हेणी बीन प्रोफेशनल जो ग्रूप आसा तेणी हें केलें की दे वील लायक टू जॉयन काँग्रेस एंड कंट्रिब्यूट स्पेशली युनायटेड गोवन्स आशिल्ले. आनी आयज तेमी जेन्ना डेलिगेशन जेन्ना मेळ्ळें तेन्ना तेमी सविस्तर सांगलें जे लिगली कितें चल्लें आसा तेमी आनी एक रिक्वेस्ट केली की आमकां एक बरो लॉयर जाय पडटलो पार्टी तुमचे मार्फत आमी हेल्प करचें पडटलें की जे सुप्रीम कोर्टाक आसा ते कायदेशीर लढो आमकां दिवपाक जाय आनी त्याच बरोबर तुमचे पॉलिटिकल इच्छाशक्ती कितें आसपाक जाय पॉलिटिकल तुमी कशें म्हणजे पॉजिटीव आसपाक जाय हे दोनी लिगली आनी पॉलिटिकली अशें हें करून आयज आमकां हो खाणग्रस्त म्हणजे मायनिंगाचो प्रश्न आहा तो सॉल्व करपाक जाय आनी सविस्तर तेणी आयकून घेतलें तेंचें की कशे पद्दतीन वचपाक शकता आमी कितें करूं शकता आमी कशें आनी हे सगळें आयकून घेतले उपरांत खरेंच ते लोकांक हें दिसलें की आयज खंय तरी काँग्रेसी कडेन जे आशेन ते पळोवपाक लागलेले आसात. Our chief reporter Glenn Costa with video journalist Irsha Sheikh from Panaji.